नमस्कार इश्टानो. सद्याक पाट्यार आसा पणजे. आयज 21 फेब्रुवारी शेनवार 21 फेब्रुवारी 2026. कालच्यान जे सिरिदांव गांवचे सांत कॉन्स्टिट्युन्सींतले लोक 39A जे चेंज ऑफ झोन केला सुटकेस घेवन ह्या सरकारान, ब्रोकर जनता पार्टीन आनी ते ब्रोकर मिनिस्टरान ते चेंज ऑफ झोन रिवर्ट करचे म्हणून डिमांड घेवन प्रोटेस्ट घेवन ते TCPन बसलेले, प्रोटेस्टाक बसलेले गांवचे लोक त्यांच्या आमदाराक घेवन विरेश बोरकाराक. 24 वरां जावन गेली. आयज मामलेदारान पुलीस घातले आनी तांकां बोचकुलांक धरून ओडून भायर काडून, बायलांक म्हणनासतना त्यांच्या आमदाराक म्हणनासतना ओडून काडून हाडून ऑफिसांतल्यान भायर 2nd फ्लोरा वयल्यान सोपाणा वयल्यान ओडून हाडून ताका सकयल बसयल्लो आसा. इश्टानो, हे आतां फक्त सांत कॉन्स्टिट्युन्सीचे किंवा शिरदांव गांवचे किंवा RG पार्टी पर्यंत मर्यादीत उरलेले ना. हो आतां गोंयकारांचेर हल्लो जाल्लो आसा. आनी जर आतां गोंयकार युद्धाक देंवपाक आजुनूय तयार ना जाल्यार मागीर आमकां देवूय वाचोवंक शकचो ना. तुमकां सगळ्यांक उलो मारता इश्टानो. जे कितें करता हातीन आसा कामां ती कुशीक दवरा, साणा ती आनी पाट्यार येया. हे युद्ध आतां आमकां फुडें व्हरचेंच पडटलें. हे एका गांवा पुरते, एका कॉन्स्टिट्युन्सी पुरते किंवा एका पार्टी पुरते मर्यादीत उरलेले ना. सगळ्या गोंयच्या लोकांक हांव उलो मारता, इन्क्लुडींग BJPच्या लोकांक, ही तुमची पार्टी न्हू, ही चोरांची पार्टी जाल्लेली आहा आनी तुमी चोर न्हू. सो तुमी चोर न्हू हें सिद्ध करपाक हांगासर या. तुमी चोर न्हू, तुमी लाचार न्हू, तुमी स्वाभिमानी लोक, हें दाखोवपाक जाय. पाट्यार येया. आतां सगळ्यांक उलो मारता. काँग्रेसींच्या आमदाराक, युरी आलेमाव, आल्टन, कार्लोस आल्वारीस फरेरा, ते सायडीन आम आदमीच्या पार्टीचे 2 आमदार, कॅप्टन वेन्झी विएगास आनी आमचो दुसरो आमदार आसा, तांकांय येया, पणजे येया. विजय सरदेसाय येतलो अशें आमी आशा धरता. येवचे, कित्याक हे युद्ध चालू जाल्लेलें आहा आनी तुमची आतां सायड घेवपाचो वेळ येयल्लो आहा. हे जर जायना जाल्यार गोंय आमच्या हातींतल्यान गेलेंच जमा आसा. हे करया नाका. आमी लडया, गोंयाक लागून लडया. या पणजे, आत्ताच्या आत्ता या. देव बरें करूं.